आसा बाय प्रतिभा बोरकर, भीम शक्ती संघटनाचे नॉर्थ गोवाचे लीडर, बाय लालन पार्सेकर, ॲडव्होकेट स्नेहल वांसकर, बाब दामो वांसकर, लिंकन गोम्स आणि बाब अनवर नारू. ही आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक कारण म्हणल्यार तुमकां खबर आसतलें आमी हाज्या पयलीं बी हो मुद्दो घेतिल्लो आसा. कशे भाशेन डेली वेज वर्कर्स जे शेकडे म्हणल्यार 10-20 वर्सां जे काम करतात वेरियस गव्हर्मेंट ऑफिसान तांकां कशे भाशेन एक्सप्लॉयट करतात हेज्या पयलीं आमी सांगिल्लें आसा. काल ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान असेंब्ली भितर डिक्लेअर केल्लें आसा, अनाउन्स केल्लें आसा की जे डेली वेज वर्कर्स, जे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स जाणें 10 वर्सां परस चड सर्वीस घातिल्ले आसा तांकां रेग्युलरायज करता. आतां हें येवपा कारण कितें की काल आमचें पिटिशन एक आशिल्लें हायकोर्टा मुखार. मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचे 18 वर्कर जांकां टेम्पररी स्टेटस स्कीम ऑफर केल्ली ताणें टेम्पररी स्टेटस चॅलेंज केल्ली आसा हायकोर्टा भितर. त्यांनी डिमांड केल्ली आसा की तांकां रेग्युलरायज करचें म्हणून. आनी रेग्युलरायज ऑन वॉट बेसीस? डिसेंबर 2024 एक पिटिशन हें जालें, हायकोर्ट ऑर्डर जाल्ली इन अ केस जागो वर्सेस युनियन ऑफ इंडिया म्हणून. आनी तातूंत कोर्टान सामकी बडी मारिल्ली गव्हर्मेंटाक, प्रत्येक स्टेट गव्हर्मेंट एज वेल एज सेंट्रल गव्हर्मेंटाक, की तुमी हे डेली वेज वर्करांक जे डिकेड्स ओल्ड आसा तांकां तुमी एक्सप्लॉयट करता म्हणून रेग्युलरायज दिनासतना आनी बॅकडोर एंट्री करता. म्हळ्यार तेंक तशें धरून दुसऱ्या वर्करांक फिक्स म्हणून घेतात. सो हें सगळें सुप्रीम कोर्टा मुखार येयल्लें आनी एक ऑर्डर जाल्ली की असले जे वर्कर आहा तांकां परमनंट स्टेटस दिवचें म्हणून आनी रेग्युलरायज करपाक म्हणून. गोवा गव्हर्मेंटान कितें केलें हें आतां डिसेंबर 2024 ऑन जुलाय 2025 गोवा गव्हर्मेंट काडटा आनी एक स्कीम हाडटा, ग्रांट ऑफ टेम्पररी स्टेटस स्कीम म्हणून. आतां पळय सुप्रीम कोर्ट एक सांगता आनी हें आतां ते तांकां बेनिफिट्स दिवपाक पडटलें म्हण काडटा आनी दुसरी स्कीम हाडटा, ग्रांट ऑफ टेम्पररी स्टेटस म्हणून. आनी हें सामकें फोटोवपाचें स्कीम म्हण आमी तेन्नाच सांगिल्लें, आमी तेन्नाच डिक्लेअर केल्लें हें तांकां लॉलीपॉप दिवपाक सोदता म्हणून. कित्याक हातूंत कितें आसा 20 ते 26 हजार तांकां पगार मेळटालो आनी 3% इंक्रीज एवरी इयर, 3% इंक्रीज जाता. आमचो इन्फ्लेशन आहा 6% आनी हे 3% इंक्रीज करताले. आनी आमचो जो लिगल कावन्सिल आसा ॲडव्होकेट शिवराज गांवकर हाणें आमकां सदांच बरें मार्गदर्शन दिल्लें आसा. आनी ताणें आमकां तेन्नाच सांगिल्लें पळय हें टेम्पररी स्टेटस म्हणटा टोटल हें म्हण फ्रॉड म्हणून, म्हणल्यार ऑन द वर्कर्स. तांकां हें तेंचे जे इंट्रस्ट आहा ते खंय तरी दाबोवपा खातीर हें टेम्पररी स्टेटस हाडलें आहा. आनी हेंच आमी मागीर सगळे वर्करांकूय सांगपाक लागले की बाबा अशें आहा, हें घेवन कांय फायदो ना तुमकां. हे सेम जागो हेजेर आमचे जे 12 वर्कर जे रेग्युलरायज जाल्ले आसा फाटीं जी ऑर्डर येवन ते सेम जजमेंटाचेर संदर्भांत. आनी तेन्ना आमी सांगिल्लें की हें टेम्पररी स्टेटस म्हणटा लॉलीपॉप. कितलेशे लिडर, कितलेशे बीजेपीचे आमदार हे सगळे वर्करां एकठांय करून मिटींग घेतल्यो, ताळे मारपाक लागले आपणाक की आमी गव्हर्मेंटान टेम्पररी स्टेटस दिलें म्हणून. पूण आमी तेन्नाय सांगिल्लें की हें सगळें फोटोवपाक खबर म्हणून. आनी आज तें सिद्ध जाता. जेन्ना हें पिटिशन काल येयल्लें हेका डेट दिल्लें आसा नो डावट, पूण हें 100% आंगार येतलें म्हूण गव्हर्मेंटाक खबर आसून हें तांकां डिक्लेअर करपाक ते कंपेल जाले रेग्युलरायजेशन हें करपाक. कित्याक हेजे उपरांत कितलेशे हायकोर्टांनी बी हें ऑर्डर हें केलें. राजस्थान हायकोर्टान ऑन 14 जानेवारी 2026 ऑर्डर केल्ली आसा की यू कॅनॉट कीप वर्कर्स एज टेम्पररी फॉर लायफ लॉंग. टू लायफ लॉंग ते टेम्पररी दवरपाक शकना म्हण एक रुलींग दिल्लें आसा हालींच जानेवारी 2026. आनी इन्स्पायट ऑफ दॅट गोवा गव्हर्मेंट कशे भाशेन तें एक्सप्लॉयट करपाक सोदताले तें हें जालें. आनी त्या कारणाक लागून गोवा गव्हर्मेंटाक आनी चीफ मिनिस्टराक डिक्लेअर करपाक पडलें की ते हें दिता म्हणून, समजा रेग्युलरायज करता म्हणून तांकां. आमी मागता की हे अनाउन्समेंट केलें म्हण जायना. जाता तितले बेगीन तांकां सगळे जे कोणाक ड्यू आसा 10 वर्स परस चड काम केल्लें आसा तांकां जाता तितले बेगीन रेग्युलरायज करचें. आनी एट द सेम टायम आमी सगळे जे डेली वेज वर्कर आनी कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर जे आसा गोंयभर 4000 मायज आसा ते डिफरंट डिपार्टमेंटान फॉर डिकेड्स टुगेदर तांकां जोडयता ते डेली वेज हें करून. तांणी हो तांचे जे रायट्स कितें आहा ते समजून घेवचे आनी त्या डिपार्टमेंटाक डिमांड करचे. जाल्यार आमी तांकां आदार करपाक सदांच मुखार आसतले. भीम शक्ती संघटन ह्या वर्करांक, कित्याक दीस
नॉर्मली हे जे डेली वेज वर्कर्स आसा दे आर ऑल फ्रॉम मार्जिनलाइज सेक्शन्स, समजला. सो तांकां आदार दिवपी कोण आसना, पूण आमी तांचे बरोबर काम करून रावपाक शकतले आनी तांकां न्याय दिवपाक झगडपाक शकता. आनी एक मुद्दो हे करपाक सोदता हांव, मडगांव म्युनिसिपालिटी स्पेशली एक हांगा अकाउंट्स ऑफिसर म्हणा, ती सामकी आपले अतिशाणी म्हण समजता. ती चीफ ऑफिसरा पासून परस व्हडली म्हण समजतात, समजला. आतां जे डेली वेजीस वर्कर आहात तांकां 26 डेजांची सॅलरी दिता, म्हळ्यार तांकां विकली ऑफ घेवपाक लायता आनी अनपेड, आनी त्या विकली ऑफाचे तांकां पगार दिना. दीस इज इलिगल. ह्या स्टाफाक सांगपाक सोदता आनी चीफ ऑफिसराक सांगपाक सोदता मडगांव म्युनिसिपालिटीच्या त्या ऑफिसराचे सारके नदर धरा म्हण, कित्याक हें तुमच्या आंगार येतलें आनी आमी फाटीं सरपाना ह्या वर्करांक सपोर्ट करपाक. कित्याक हांगा सुद्दां हायकोर्टा रुलींग आसा दॅट डेली वेज वर्कर्स कांट एफोर्ड अनपेड विकली ऑफ्स. म्हळ्यार तूं अनपेड तूं तांकां फोर्स करता विकली ऑफ घेवपाक, वीच इज मॅन्डेटरी, तांकां विकली ऑफ मेळपाकूच जाय, आनी तूं तांकां पगार फारीक करना ते हाजे 26 डेजां फारीक करता. हे इलिगल आसा. चीफ ऑफिसराक आनी चेअरपर्सनाकूय सांगूंक सोदता, तुमचे त्या ऑफिसराचे चडूय आयकनाका, अकाउंट्स ऑफिसर आहा ते, आनी गरज पडल्यार आमी कशे भाशेन ताकाय टास्क घेवपाक आमकां आमचे कडेन कॅपासिटी आसा ती, आमी खंय तरी एक्शनूय घेवपाक डिमांड करतले. आमी मागता की ह्या जे डेली वेज वर्कर्स आसा, मार्जिनलाइज सेक्शन्स आसा, तांचेर अन्याय करचे न्ही, तांचे जे रायट्स आहा ते तांकां बरे प्रमाणे दिवचे, ही आमची डिमांड आसा. आनी गव्हर्मेंटा कडेन मागता आमी की हें जे रेग्युलरायझेशन तुमी अनावन्स केल्लें आहा ते जाता तितले बेगीन इम्प्लिमेंट करचे आनी तांकां रेग्युलरायज करून तांकां आपलो हक दिवचो, ही आमचो स्ट्रॉंग डिमांड आसा. प्रतिभा बोरकर, भीमशक्ती संघटनेचे हांव एक कार्यकर्ते आसा. गोंयच्या आमच्या सगळ्या जनतेक आमी सांगूंक सोदता भीमशक्ती संघटनेच्या वतीन की हे जे अल्पसंख्याक लोक आसा जे वेगवेगळ्या क्षेत्रांत कार्यरत आसा आनी तांकां आजून पासून जे 10 वर्सां जाली कार्यरत आसा सरकारी क्षेत्रांत आनी तांकां रेग्युलरायज केल्लें ना, फिक्स केल्लें ना, तांकां हांव भीमशक्ती संघटनेच्या वतीन अपील करता, एक मागणी करता की जर तुमचेर अन्याय जाता अशें तुमकां दिसता जाल्यार आमच्या कडेन तुमी संपर्क सादात. आमी सदांच तुमच्या फाटल्यान आसतलीं तुमकां न्याय मेळून दिवपाक. आतांच सावय सरान तुमकां सांगलें की मडगांवचे जे म्युनिसिपालिटी कर्मचारी आसा तांकां कशा तरेन आमी न्याय मेळून दिलो, तो त्यांचो कायदेशीर हक्क आसा. आमी न्याय मेळून दिलो म्हळ्यार आमी एक तांकां न्याय मेळून दिवपाक एक कितें म्हणटा आमी मदत करपी मनीस कशे ठरले, परंतु हो तांचो कायदेशीर हक्क आसा आनी तो हक्क घेवपाक तुमी फाटीं सरनाका. आमच्या कडेन तुमी संपर्क सादात, आमी सदांच तुमची मदत करतली. त्याच बरोबर जे आमच्या गोंयचे मुख्यमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत, तांणी जो काल निर्णय दिलो जो की आमचे सावय बाबान आतां सांगलो तुमकां, तांचे हांव अभिनंदन करता, तांकां धन्यवाद दिता की तुमी ह्या लोकांच्या खातीर हो एक बरो निर्णय घेतलो. म्हणून तुमकां सगळे भीमशक्ती संघटनेच्या वतीन आनी गोंयचे हे जे बारीक लोक आसा तांच्या वतीन हांव धन्यवाद म्हणटा. देव बरें करूं. सांगले आणि आमच्या प्रतिभाबाईन सांगले, म्हाकाय सांगचे आसा, अशें सेमशे सांगचे आसा. कारण हांव तुमकां लोकांक सगळ्यांक सांगूंक सोदता की हायकोर्ट आनी सुप्रीम कोर्ट तुमकां दिसतलें की कोर्टांनी डेटी पडटा, तशें न्ही. हायकोर्ट आनी सुप्रीम कोर्ट खास करून हे सगळें एडमिनिस्ट्रेशन जे आसा पळय, तो हायकोर्ट हो खूब पावरफूल आसता, खूब पावरफूल. आनी तेन्ना हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदता कितेंय प्रॉब्लेम मडगांव कितें आसा न्ही तर आमचे सावय बाबा सांगचे, सराक सावयक सांगचे तुमी, अशें म्हाजें सांगणे आनी मागणी आसा तुमचे कडेन. कोणूच फाटीं फुडें जावचें न्ही हे मडगांवांत, कोणाकूच भिवचें न्ही तुमी. कोण हांगा कायद्या मुखार आनी कोर्टा मुखार कोण व्हडलो ना हांगा. तुमकां सगळ्यांक सांगता, सगळे एजन्सीचे मार्फत आसा, सगळे एजन्सीचे मार्फत आपल्याली हे बसका घेवन आसा. तेन्ना आमी लोक जो आसा तो एक फंडामेंटल आमचे रायट खूब स्ट्रॉंग आसा आनी सदां फुडें सरया. देव बरें करूं.